पयली सुवातेर हे पळय गोंय साहेबाचेर कितें उलयलां तेजे आमकांय बी मनांतल्यान हें बरें दिसलें ना। हे आमी बी गोंयकार, आमी ट्रू गोंयकार, आमकांय बी हे गोंय साहेबाचेर कितें तो गौतम खटकर येवन उलयला ते आमकांय बी कोणाकूच बरें दिसलें ना। पूण पयली तेजे उपरांत हे शेनवार दीस जालें, मागीर सोमार दीस सगळे वरण प्रतिमा सगळे लोक, हांव सगळ्यांचें नांव घेवंक शकना, सगळे लोक येवन मेळ्ळे, लोकांनी सांगले की अशें इमिजिएटली तेजी पयलीं आमी केस रजिस्टर केली। केस रजिस्टर करून आमी आयकाय पयर म्हण बाबा, तेजे उपरांत मागीर आमी इमिजिएटली आमी तूं स्टेटस दिता बरें, हांव आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हण सांगलें। आमी तेजे उपरांत इमिजिएटली आमी टीम धाडली, आमी PSI डेव्हिड कोस्ता म्हणटा टीम आनी तेजे बरोबर स्टाफ धाडलो, इमिजिएटली वन फ्लायटाचेर धाडलो, दिल्लीसान ते डेहराडून गेले, डेहराडून देवसान ते गेले घराडेन सर्च मारले, लायकली प्लेसीस सर्च मारले, ते लोकल पुलिसांक आमी घेवन लोकल म्हणजे तो मेळना। मागीर आमकां इन्व्हेस्टिगेशनाक कळ्ळें की तेजो भावान तेजी सगळें येवपाचें बिवपाचें तिकेट बाकी सगळें ते भावान केलें, मागीर ते भाव पळयता म्हणून त्या खातीर तेजे भावा हाडलो। भावा हाडटरेच मागीर कितें जालें की सगळे कडेन गोंयांत सगळी पुलीस स्टेशनाची मडगांव जावं ह्यो इन्सिडेंट जाला वास्को टिळक मैदानार वास्को जालें, मागीर मडगांव लोकांनी दिलें, गोंयचे साबार पुलीस स्टेशनांनी गोंयची साबार पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेन दिल्यो। कंप्लेन दितरेच हांव मोठ्यान म्हाजो पळय आवाज आसा तितून मोठ्यान उलयतां, हांव साबार पुलिसांक कंप्लेन दिल्यो। मागीर पळय आसा मागीर पळय मागीर ही सगळी पुलिसांक कंप्लेन दिता म्हणून क्रायम ब्रँचात ती ट्रान्सफर केली। क्रायम ब्रँचात ट्रान्सफर करून कित्याक तुमी समजता की क्रायम ब्रँचाची आनी कितें करपाक ना। क्रायम ब्रँच आमची कितें आसता, आमकां बाकीची कामां आसता, पूण क्रायम ब्रँच आसा ती स्पेशल, तेंचे स्पेशल सायंटिफीक एड आसता, सगळे आसता आनी तेंका चड टायम आसता, ते केसी थोडी आसतात, त्या खातीर तेम जेडेन दिली की इन्व्हेस्टिगेशन क्रायम ब्रँचाक करपाक। आनी तेजे उपरांत तेजे भावा आमी काल हाडला आनी आमकां हें करून आमी गौतम खट्टराक आमी कशें करून आमी अरेस्ट करतले, कित्याक हांवें तुका टायम दिवंक शकना, पूण आतां इन्व्हेस्टिगेशन क्रायम ब्रँचा कडेन आसा। हांव तेंचे कडच्यान तुमकां वॉट एवर तेजो स्टेटस हांव दिवंक शकता, थोडी हांव कितें आसा तेंचे कितें इन्व्हेस्टिगेशना उलोवंक शकना। मागीर हांव तुमकां स्टेटस इन्व्हेस्टिगेशन आसा कित्याक हांव तुमकां दिता, आनी तेजे उपरांत इन्व्हेस्टिगेशन आमची चालू आसा आनी आमी जात तितले बेगीन